भाव भयणीनो देव बरो दीस तुमकां दिवं. ह्या दिसाच्या देण्या पासत देवाक दिन वाचुया. आयचो तेच बरे भशेन सारूंक हे मिसान आदार मागुया. हे मिसाचें तें सांव जावन आसा. असें सांव कायाज म्हयन्याचो उगडास खरेचपणे तिचे पासत आयचे मिसान मागुया. तिचे पासून मागतना मागूंक लायलां. एलायझा फेर्नांडीस आयज बर्थडे. आनीकूय कोण बर्थडे मनयता, काजारा दीस मनयता, मागुया तांचे पासत. भोव करून दुयेंती पासत मागचें. एकामेका पासत मागून हे मिसान बरे भशेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोर आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू वोंप्याची ओपार सांगता. द सोवर्स पॅरेबल. तातूंत आमकां उडास कोत्ता देवाचें उतर आमचें सगळें फोलोवन जावंक आमी देवाचें उतर बरे भशेन मानून घेवंक जाय. बरे भशेन मानून घेयत तेन्ना फोड मेळटा. बरे भशेन मानून घेयना जिवितान आमच्या केन्नाच फोड मेळचो ना. तर देव आमच्या लागीं जिनसां पासांनी उलयता. ताजें उतर आमी बरे भशेन आयकूंक, मानून घेवंक, फोड काडूंक आयचे मिसान शाणेपण मागुया. हें आमचें मागणें देवाक मानूंक पातकी म्हूण उडकुया. सगळे गुणाचें बोगसणें देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया. दूख धरत म्हणुया. हांव पातकी सोर पुरया देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो तुगेलें हांव उच्चारून सांगता. आनी तितून तनानूच सारून वायट आदारान बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. सोल बगेन सदां मुखार मरय सगळे देवतां भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो जगाचेर आमच्या सरस्वत्या देवा लागीं नोत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोद बेदाद देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक सस्तनाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थना. देवा सगळे वस्तूंचेर रोसणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळे काळजान तुजी सेवा करून बोगसोळें तुजें जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजी सगळीं पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक. बसून देवाच्या उतराक या. बसा. बागिवोन पावलून कोरीतकाराक बरयलेले पयली चिटीवेलें वाचप. बावां भयणीनो, कोण एकलो अशें म्हणत मेल्ल्यान तीं कशीं पुनर्जिवन जाल्यान कसली कूड घेवन तीं परतून यात. आरे पिश्या, जें बी तूं वोमताय तें मेल्या शिवाय किल्लोन वयर सरोना. तूं वोमताय तें मागीर दिश्टी पडटलें. तें न्हय, पूण फकत बी म्हणटा तें गोवाचें आनी कसलें तसलें मेलेल्यांचें पुनर्जिवनपण जातलें. क्रिस्ता तसलीं वोमता कुसोना तसलें वयर सोदता. मान नासलोलें वोमता मान मोहिमा जोडटोल्यांक वयर सोदता. असोक तें वोमता बोलीस जावन वयर सोदता. मनशाच्या सोयंबाचें कूड वोमता आत्मीक कूड वयर सोदता.
मनशाच्या सोयबा प्रमाणे कूड आसा तशेंच आत्मीक कूड आसा तर अशें बरयलोलें आसा पयल्या मनशा आदावांक देवान जिवो मनीस केलो निमाण्या आदावांक जिवीत दिवपी आत्मोय केलो आत्मो तें पयलें दिश्टी पडना पूण मनशाच्या सोयबा प्रमाणे तें आनी उपरांत आत्मीक तें पयलो मनीस तान तें घडलोलें तें मातयेचो दुसरो मनीस सोर्गींचो जसो आनी तो पयलो मातयेचो तें मातयेचें तें सारकें आनी जसो तो दुसरो सोर्गींचो तशें सोर्गींचीं तीं ताचे सारकीं म्हणटोच जशें आमी मातयेचें मनशाच्या रुपकाराचीं जातल्यांव तशीं सोर्गींच्या मनशाच्या रुपकाराचीं आमी जातल्यांव देवाचें उतोरें आमचो जबाब जिवेशी मनशाच्या उजवाडान देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव परतून म्हणुया जिव्या मनशाच्या उजवाडान देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव हांवें तुका उल्लो मारलो पुरो म्हजे दुस्मान पळोवन वेतले हें हांव बरें जाणो देव आसा म्हजे वाटेन जबाब जिव्या मनशाच्या उजवाडान देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव देवान दिल्लें उतर हांव वाकाणटां सर्वेस्पराचें उतर हांव वाकाणटां आनी त्याच देवाचेर पातयेवन रावतां कसलीच म्हाका भिरांत ना मनीस म्हाका कितेंच करूंक शकता जबाब जिव्या मनशाच्या उजवाडान देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव देवा आंगवण करून हांवें तुका उलो दिलो तेंच दिल्लें आसा दिनवासनीचो योद तुका भेटयतलो कित्याक जिव्या मनशाच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांवें भोगच्याक म्हजो जीव ताणें मरणांतलो वाटायलो जबाब जिव्या मनशाच्या उजवाडान देवाचें दर्शन आमी भोगतल्यांव उद्गार बोऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकूंक ते सांबाळटात आनी आपली तिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान पुष्कळ लोक एकठांय जावन दर एका नगरांतान जेजू चडशी लोटोन येतालो देखून ताणें ओपार घालून वडे कोण एकलो वोंपपी आपले मी वोंपूंक गेलो वोंपतना थोडें बी वाटेर पडलें तें मोस्तलें आनी ओतराला वेल्या सुकण्यांनी येवन तें खेलें दुसरें खडपाचेर पडलें तें किल्लोलें पूण शेड नासली देखून तें सुकलें हेर कांट्या मदें पडलें कांट्या बरोबर वाडलें तांणी तें दाबून दवरलें हेर बरें जमनीर पडलें वाडोन शिमरांनी ताका पीक जालें व्हडल्यान हाडून ताणें म्हळें आयकूंक नासलेल्यांनी हें आयकुचें ताच्या शिश्यांनी येवपारीचो ओड ताचे कोडे विचारलो ताणें म्हळें देवाच्या राजाचे गूट ओडकूंक तुमकां तांक दिल्या पूण हेरांक पळोवनूय तांकां दिसना जावंक आयकोनूय तांकां समजना जावंक ओपारींनी सांगप तर ओपारीची समजणी बी देवाचें उतर वाटेर आसात तें आयकतात तीं पूण मागीर तांणी स्वत मानिना जावंक सरवण जोडिना जावंक देंवचार येता
तांचे काळजांतलें तें बी काडून वता. खडपाचेर आसात तीं उतर आयकून तें उर्बेन मानून घेतात पळय तीं, पूण तांकां पाडाना देखून थोडोच वेळ सोत बांदतात. तपासतांचो वगत पावतोच तीं फाटीं सरतात. कांट्या मदें पडलां पळय तें उतर आयकलां पळय तीं, पूण वेतां वेतां जिविताचे दास्तींक गिरेस्तांक आनी मौजांक लागून तीं दामून उरतात, पीक दिवंक पावनात. बरें जमनीर पडलां पळय तें बऱ्यान उदार काळजान आयकून तें सोत बांदतात. आपले थिरायेक लागून पीक दितात पळय तीं. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान बसा. भाव भयणीनो, जेजून साबार ओपारी सांगल्यो. ताची शिकोण चड करून ओपारींनी तो दितालो. आयची ओपार जशी आमी आयकलां वोंप्याची ओपार. भगिनी फ्रांसीस शावियर आमचो गोंयचो साहेब म्हणटा पळय तो, ही ओपार ताका एकदम लागता. व्हडले कुडयेचो मनीस, शावियरालो मनीस, ताजो बापूय फामील उंच कुडयेची ग्रेस्त. सोंपता ते भशेन फामिलीक तो जियेतालो वाडटालो. ताका देवाचें जोबर कांय नाशिल्लें, संवसाराचे आशेचो मनीस. शिंकोन व्हडलो जावंक, फामाद जावंक, नांव करूंक आनी ओर जोडूंक ही ताची आशा. पूण देवान ताका इनास लॉयलाच्या रुपान देवाचें उतर खूब फावटी परगट केलें. परतून परतून इनास ताका सांगतालो, फ्रांसीस, संवसार सगलो जोडलो, व्हडलो जालो, ग्रेस जालो, फामाद जालो, फाटीं उपरांत तूं मेलो, कसलो फायदो तुका? फ्रांसीस आयकोंक ना, खूब वर्सां आयकोंक ना. जायते फावटी ताच्या लागीं झगडलो पासून. फुडें इनासाक ताणें म्हटलां, जायत तूं म्हाका परतून परतून उतरां सांगतात, हांव तर जिवीत बदली ना जायत, तुका उलोवन उलोवन कसलो फायदो? पूण इनास सोगी रावलो, उलयत रावलो, सांगत रावलो. आनी फ्रांसीस देवाचें उतर काळजान घेता, मेयाड कोत्ता, जिवीत बदलता आनी आयज एक व्हडलो भाग्यवन जावन पावता. इश्टानो, ओपार आमी आयकल्या. ओंपी कोणाल शेत आहा समजतली ही ओपार एकदम बरे भशेन समजतली. इस्रायल पॅलेस्तीन गांवांत तांच्या शेतां चड करून गंव लावपाचें. आनी आमचे भशेन काड पावले उपरांत ते शेतां पयलीं खणटालीं, नितळ करी फणोन, आनी फणल्या उपरांत मागीर बीं लायतालीं. आनी बीं लावप तांचे दोन भाशेनी. थोडे जाण गाडू हाडटाले, गाडवाचेर पोतयो साकभर बीं घालताले, गाडवाक बुराक कोत्ताले आनी गाडूंक शेतान सोडटाले. आनी गाडूंक चलता ते वाटेन बीं दोनी वाटेन पडटालें. जमनीर पडटालें, खडपार पडटालें, कांट्यांनी पडटालें, ते भाशेन बीं पडत वेतालें. आनी गाडूं परतून आपले सुवातेर येताले. दुसरे मनीस आमी कोत्ता पळय ते भाशेन फाटल्यान कायलीन घेवन हातीन बीं शिपडायताले आनी तेंय बी तेच भाशेन रोयता आसतना कांट्यांनी, रस्त्याचेर, फातरांनी पडटाले आनी हे भाशेन ते बीं रोयताले. पीक जातोच कांट्यांनी वाटेर पडले, पीक जायना जालें, ते जाणात बी. आनी जेजू स्पश्ट करून सांगता, वाटेर चडलां पळय तें माडवलें, चलतल्यांनी माडोवन ताका जिवें काबार केलें, ताका पीक पावलें ना. खडपार पडलें पळय तें बीं वाडलें, खडपांनी ताका धामून धरलें, सकला बुन्याद ना जावन तें सुकोवन गेलें. कांट्यांनी पडलें पळय तें कांट्यां बरोबर वाडलें, कांट्यांनी ताका चोक केलें, धामून दवरलें. फकत बरें जमनीर पडलें पळय तें बीं बरें फळ दिवंक पावलें. इश्टानो, तुमी तो लोक हांगा एक गरजेन येयला आयच्या मिसाक. देव तुमच्या लागीं उलयला, पयले वाचपान आनी दुसऱ्या वाचपान. फळ तुमी तेच भाशेन दितली ना, डिपेंड्स. देवाचें उतर थोड्यांच्या तकलेर पडलां, थोड्यांच्या हातीर पडलां, थोड्यांच्या पांयार पडलां, थोड्यांच्या जिबेर पडलां, थोड्यांच्या कानान पडलां.
भोव थोड्यांच्या कडेन काळजान पडला जाय. जो कोण बरें काळजान मानून घेता तो मनीस फोड दिवंक पावता. म्हणटा जेजू दोपारीनी आमकां सांगता देव आमच्या लागीं जिन्सां बसांनी उलयता. देव उतरांनी उलयता, घोण्यांनी उलयता, कोन्यांनी उलयता, दूख त्रास कोश धाडून उलयता, मोन्ना वरी उलयता, जिन्सां बसांनी देव उलयता. फोड काडूंक आमचें डिस्पोजिशन मन कसलें आसा, कसलें काळजान आमी देवाचें उतर मानून घेता त्या प्रमाणे फोड येता. आमी थोडीं जाणां तुमी सदां मिसाक येता, सदां देवाचें उतर आयकता. आयकता आसतना बऱ्या मनान आमी आयकता, बऱ्या काळजान आमी आयकता, मे बी नॉट. फुडें देवाचें उतर आमच्या तकले वयल्यान वता, काना वयल्यान वता. भायर सरल्या उपरांत विसरलें कितें सांगलां पळय तें देवान. ते पासत आयतें म्हण बरें, काळीज बरें, आनी देवाचें उतर बरें काळजान घेवप, तें आमच्या काळजान घोळप, तें सांगता ते भाशेन करूंक आमी तयार आसप. तेन्ना फुडो दिवंक पावतलो. इश्टानो, हेंच आमी समजूंक बागन फ्रास्काची आमी देख घेवंक देवाचें उतर ताणें आयकलें, काळजान घडोयलें, मुदार जालो आनी आयज भाग्योन जालो. आमी देव जिन्सां वाचांनी उलयता, उतर आयकुया, काळजान घेवया, नियाळ करुया, उतर जिवितान पाडया आनी आमी बरी जावंक पावतले. हेंच देणें सगल्यांक फावो जावच्या आयचे दिसान मागुया. बसूनच भेटून गीत गावया. भेटवणीच्या वेळार गीत गावया. C14 पेज 34. तुमचे भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोद बेदाद देव बाबाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. सर्वेस्परा आमचे मोगाळ बाबा, दुयेन आमची मागणी तूं आयक, आमची देणी मानून घे. आमी जोण तुज्या मनाक केलेली भेटोवणी समेस्ताचे सरवणेक उपकार शिकोर. हे आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूचे नवीन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमचे कार्ड जावं बारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोरपोदवेदारान सस्नेचे देवा, सोरकरें सोरताय तुका आमी दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दुयेन ताका तुवें सोडयलोय. ताजे उद्देशी देवदूतान सर्गीचो सगलो दलबार तुवें थोर मोहिमा वागणटात. तांचे संगाती आमचे तडे मेळून आमी सगलीं स्तुती तुजी गायता. Holy, holy, holy,
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश मरण ससूंक विशया आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी बडें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पिसत समोर तुजी तेच बरें जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचे बॉक्सान मेलच्याक तुमची पिसात समेस मनशां पासत ते वारवतलें हें म्हजें उगड आसा करात Bavartaca găt porgotnia Gesù bello, Gesù ci mozzala, Gesù novio dietro, Gesù bello, Gesù ci mozzala, Gesù novio dietro. Baba, Jerusalem nancan puna जिवंतपणात आमी भक्तीपण उगडास करता नो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर दिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेरुची कुणा रागो शेवतेल्या वासन आसना पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा फिलिप नेरे आमचे गोंडे बापा आनी सगळी आनिकी वर्गां बरोबर तिका परिचय मोगान वाडोय पूण जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूत करपाक आमी मागता कोण मारिये देवाचे मागीर सांगाती बगेन दवरम दुतान सरकाणी तुका मानवल्यांत सगळे भक्त बरोबर ससणीच्या सुखान आमकां वाडो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पोद बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससणीच्या ससनाक बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया आमच्या जिविता पासत सगळ्या आमच्या देण्या पासत ताका दिन वाचुया तो आमच्या लागीं जिन्सां भासांनी उलयता ताजें उतर आमी आयकूंक उतरा प्रमाणे जिवंक एक एकल्या शाण्यापणान बर म्हूण बापा लागीं बराबर मागुया आमचे बापा तुजें राज्य तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपटो राज आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षीस तशें आमची पाप कमून आनी आमकां ताळणेन करून दिवन सर्वेस्परा सुरवायटांतली तूं आमकां निवार दया करून जिवितान आमकां स्वस्थाय दी सर्गींच्या सुखाक आमच्या सुरुंडरा जेजू क्रिस्ताची आनी बरोवशांनी मेवत रेखता तर आमकां चोदार ककुतीन चोर पांच कंतली सुटोय सोराकनांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दवरून दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल शिक्षे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जोजी येताय आनी राजवट चलयताय ससण्याच्या ससनाक सुमयेची शांती सरां घाल तुमची सवय आसूं मोगान एकामेकाक शांती दिवया शांती तुमची देवाचे शिडी देवाचे शिडी संवसाराचे पाप कातेले आमची काका कर
देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. हो जेजू कोरो देवाचो पूत आमच्या लागीं जिन्सां बासांनी तो उलयता. उतराचो ताचो फळ आमी काडूंक जिवी नव सरूंक बरे मनशां आमी जावंक हो जेजू आमचे ताय मागता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आमकां आपयल्या. सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुमच्या भितर येवंक म्हाका फावना तुझे एकाच उतरान म्हाका जेजूक आमच्या काळजान घेवच्या वेळार गीत गावया. D23 पेज 60.
प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जोरीचे मास आनी रगत आमी आतांच घेतलां. हे सर्गीच्या जनाचो गूण आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीन आमी बगीचो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बगर जोरीचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जोरीच्या नवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोरपोद विदा देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा. Jesus.